क्रिस्ता सोवे म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी ह्या चवथ्या नोयेनांत भाग घेवंक हांगासर एकठांय जाल्या. आनी आयचो विशय आमकां कितें भाशेन आपयता. जंयसर राग द्वेस आसा थंय आमी शांतीची हातयारां जावंक. मोगाळ बाबा भयणीनो, खरीच आयच्या दिसाक आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतान आमी पवित्र खुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास करता. आनी दर एक क्रिस्तांवाक खरीच जावन आसा एक मोगाची खुणा. ह्या मोगा वरवीं आमी देवाचो मोग आमच्या पेल्या सोवें दाखोवंक पावता. आनीक आयज जेन्ना आमी ह्या खुर्साचो उगडास करता, परतून हीं दोनूय वाचपां आमकां आमच्या जिवितांत खुर्साचें महत्व नियाळूंक आपयता. आयज जेन्ना आमी शांतीची खबर करता तेन्ना आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक गरज. आमी शांतीची हातयारां जाल्यात काय, वा आमी फकत राग द्वेस आनी आमचेंच बरेपण आमच्या जिवितांत चिंतलां. मोगाळ बाबा भयणीनो, शांती आनी सवस्काय जियेतली जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक फावो. आनी हेंच जेजू आपल्या जिवितांत आमकां ताणें करून दाखयलें. जेजू जाता आमकां नमुणो मोगाचो, एकचाराचो आनी शांतीचो. एक फामिलीची देख घेवन आमचो नियाळ आमी फुडें व्हरुया. एके फामिलींत एक तरणाटो आपल्या आवय बापाय सांगाक जियेतालो. आनी ही फामील सदांच फिरगोजेच्या कामांनी मिसळ आसताली. फिरगोजे कडेन कितेंय करचें आसा जाल्यार सदांच ती आयती. आनी कसले परिस्थितीन जेन्ना तांकां कसलोय वेळ तांचें काम सोडून कसलोय वेळ मेळ्ळो जाल्यार ती सांतीम साक्रामेंता फुड्यान आपलो वेळ सारी. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, इतल्या कुरपेन ती भरलोली मनशां जेजूचें आसणें तांकां पळयलें म्हणटच दुसऱ्यांक अणभवूंक मेवतालें. मोगाळ बाबा भयणीनो, जंयसरूय ही फामिलीचो कोणूय वांगडी वचत जाल्यार थंयसर कसलेंय उचांबळाय आसा जाल्यार तांकां पळयतनाच ती शांत जातालीं. हो तरणाटो जेन्ना खेळूंक आपल्या इश्टा वांगडाक मैदानार वेतालो, थंयसर जोरी तर हे भुरगे गाडयो मारून वो वायट उतरां उलयताले, ताका पळयतनाच ते ओगी जाताले. जोरूय हो बापूय आनी आवय खंयसरूय मार्केटांत वचत, बाजारांत वचत जाल्यार थंयसरूय कशी उचांबळाय आनी तांकां पळयलीं जाल्यार ती शांत जातालीं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचें क्रिस्तांवाचें जिवीत असलें जालां काय? आयज हाचेर नियाळ करूंक गरज. जोरी आमी शांतीची हातयारां जावंक जाय जाल्यार आमी आमचे जिवितांतल्यान तें दाखोळ करूंक जाय. आनी जेजू आयज आमकां दर एकल्याक उलो करता. आमी जेन्ना राग द्वेस आमच्या समाजांत आसा तेन्ना आमी शांतीची हातयारां जावं. आमचो देव शांतीचो देव, मोगाचो देव. आनी हेंच कितें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, जें घेतलां लोकगंतीच्या पुस्तकांतलें. आनी हांगासर देव आपलो अप्रिमीत मोग इस्रायल पोरजे सोवें दाखयता. आनी तरूय आसतना इस्रायल पोरजा जाता अनउपकारी. मोगाळ बाबा भयणीनो, इजिप्ताच्या गुलामपणांतली देवान इस्रायल पोरजेक भायर काडली. कितलें बरेपण देव तांकां येवजितालो. आनी तरी आसतना इस्रायल पोरजा देवाचेर गुणगुणटा, देवाचेर आड उलयता, देवाच्या प्रवाद्या मोइजेसाचेरूय आड उलयता. कित्याक काय म्हूण तुमी आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं, आमी बरीं थंयसर जेवतालीं खातालीं, जाल्यार आमकां ह्या अरण्यान तुमी मरूंक भायर काडल्यात अशीं तीं गुणगुणूंक लागतात. आनी त्या वेळार देव तांकां ख्यास्त कशी हे उज्याचें सोरोप धाडटा. आनी हे उज्याचें सोरोप जांकां चाबतात तांकां मरण येता. तेन्ना इस्रायल पोरजा समजता देवाचो अप्रिमीत मोग. आनीक मोइजेसा लागीं मागता हे उज्याचें सोरोप देवाक सांगून तांचे मदले काडूंक. आनी देव आपले दयाळायेन तांचे उचांबळीत ह्या समाजांत जें चलतालें, जे लोक ह्या उज्याच्या सोरपांक भिवून आसले, तेन्ना देव हे उज्याचें सोरोप तांचे मदले काडूंक मोइजेसाक एक पितूळचो सोरोप करून ताचेर कोण नदर घालता ताका सोडवण मेळूंक अशें सांगता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जो कोण
जेजूचेर ह्या कुर्साचेर आपले नदर घालता ताकाय ही सोडवण फावो जाता. हेंच कितें आमी शुभ वर्तमानान आयकलां. मनशाच्या पुताक ह्या कुर्साचेर आमी वयर काडूंक जाय आनी जो कोण ताचेर नदर घालता ताका सासणाचें जिवीत फावो जाता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजून मोगान ह्या फोर्साक वेंग मारली. आमच्या जिवितांत जेन्ना कुरीस येतात, आडकोड्यो येतात, प्रस्न येतात, तेन्ना आमी मोगान ह्या फोर्सांक वेंग मारता काय हाचेर आयज जेजू आमकां नियाळ करूंक आपयता. जरी जेजून कालवार दोंगरार आपलें हें दूख चलचे पयलीं ह्या खुर्साक वेंग मारली जाल्यार आमी आमच्या फुरसांक मोगान वेंग मारूंक गरज. आनी जेन्ना आमी मोगान आमचें दूख जेजू सांगाताक सारूंक प्रयत्न करता तेन्ना जेजू आमकां आमच्या सांगाताक आसता आनी ह्या दुखाचेर जोयत व्हरूंक जेजू आमकां आदार करता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, शांतीची हातयारां आमी जातेलीं जाल्यार देव आमकां आपुणूच आपलेंच कार्य दाखयता. जेन्ना उत्सांबळीत इस्रायल पोरजां आसली तेन्ना ह्या पितूळच्या सोरपा उदेशीं ह्या लोकां मदें शांती हाडूंक देव वावुरता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांतूय कसलेंय दूख, आमचे जिवितांतूय कसली उत्सांबळाय आसा जाल्यार जेजू आमकां शांती घेवन येता. तर आयज जेन्ना आमी शांती आमच्या जिवितांत कशी जिवंक जाय हाचेर नियाळ कोत्ता तेन्ना पयले सुवातेर आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक गरज आनी दुसऱ्यां कडसून भोगसणें घेवंक गरज. जरी आमी दुसऱ्यांक भोगशिता जाल्यार देवाचें भोगसणें आमकां फावो जातलें. आमच्या जिवितांत आमी जायतें वायट कोत्ता, जावं तें नेणारपणान जावं तें जबरदस्तीन, पूण आमी जाणा जावंक जाय जरी तर देवाचें भोगसणें आमकां मेळटलें जाल्यार आमी पयलें दुसऱ्यांक भोगसूंक फावो. जितलें आमी दुसऱ्यांक भोगशिता तितलें देवाचें भोगसणें आमच्या जिवितांत आमकां फावो जाता. दुसरे सुवातेर आमी जें कितें आमचे लागीं आसा तातूंत आमी खुशाल आसूंक फावो. जरी आमी आमचे लागीं आसा तितून खुशाल नात जाल्यार आमी सदांच गुणगुणटलीं. आनी हेंच कितें इस्रायल पोरजान केलें. जें देवान तांकां बरेंपण फावो केलें तातूंत ती खुशाल आसूंक नात, तांकां आनिकूय बरेंपण जाय आसलें. पूण देव जाणा आमकां कितलें गरज आनी कितें दिवचें. हाकाच लागून जें कितें देवान आमकां दिलां त्या दर देण्या पासत आमी देवाक दिनवासूंक फावो. आनी अशें आमी करीत जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी शांती घेवन रावतलीं आनी तीच शांती आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलीं. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या ह्या सेवा धर्मान वांटो घेतना देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. आमी शांतीची हातयारां जावं. जितलें आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत बरेंपण हाडटलीं तितलें आमच्याय जिवितांत आमी बरेंपण देवाचें भोगूंक पावतलीं. आयज ह्या मिसा समारंभेंत वांटो घेतना सांत फ्रांसीस सावेरा उदेशी आमच्या जिवितांत आमी शांतीची हातयारां जावंक मागुया. आमची शांती जी देवा कडसून येता ती आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत परजळावंक. जशे परी हे फामील तांचें आसणेंच पुरो आसलें दुसऱ्याच्या जिवितांत तांकां शांत करूंक, तसलेंच आसणें आमचेंय जावंक ह्या मिसा समारंभेन आमकां दर एकल्याक देवाची कृपा मागुया.